नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू पोर्तुगाल आनी स्लोवाकियाच्या यशस्वी भोंवडे उपरांत भारतात येवपाक भायर सरल्यात. ताचे पयलीं राष्ट्रपती मुर्मू हांणी स्लोवाकियाचे राष्ट्रपती पीटर पेलेग्रिनी आनी प्रधानमंत्री रॉबर्ट फिको हांचे वांगडा प्रतिनिधी पावण्यावेली उलोवणी केली. ह्या वेळार 2 समजिकायेच्या कबलातीचेर सयो केल्यात. उपरांत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी स्लोवाकियातल्या भारतीय वेवसायीक शिष्टमंडळाचे वांगडी आनी भारतीय समुदाया कडेन संवाद साधलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज वाराणसींतल्या मेहंदीगंजात 3,884 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या 44 उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण केलें आनी कांय प्रकल्पांचो बुन्यादी फातर बसयलो. ह्या प्रकल्पांत रस्त्यांची मुळावी बांदावळ, वीज, शिक्षण, पर्यटन हांचो आस्पाव आसा. तशेंच प्रधानमंत्र्यांनी जलजीवन अभियाना खाला 345 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या 130 पिवपाच्या उदक येवजणांचें उक्तावण केलें. ह्या कार्यावळींत प्रधानमंत्र्यांनी आयुष्यमान भारत येवजणेच्या कांय लावार्थ्यांक कार्डां भेटयलीं. ह्या वेळार उत्तर प्रदेशाचे राज्यपाल आनंदी पटेल, मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. उपरांत प्रधानमंत्री मोदी हांणी ईसागडांतल्या गुरुजी महाराज देवळाक आनी मध्य प्रदेशांतल्या आनंदपूर धामाकूय भेट दिली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज समाज सुदारक महात्मा फुले हांकां तांच्या जयंती निमतान आर्गां ओंपल्यात. समाजातल्या शोषित आनी वंचीत वर्गाच्या कल्याणा खातीर महात्मा फुले हांणी आपलें पुराय जिवीत ओंपलें. तशेंच देशा खातीर तांणी दिल्लें योगदान दरेका पिळगेक उर्बा दितलें अशें सोशल मिडिया पोस्टा वरवीं प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह आयज आनी फाल्यां महाराष्ट्राक भेट दितले. आयज राती 8 वरांचेर ते पुण्याक पावतले. छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या 345व्या पुण्यतिथी निमतान रायगड किल्ल्यात जावपी कार्यावळीत ते वांटो घेतले. ताच्या आदीं ते रायगड किल्ल्या लागीं आशिल्ल्या पाचाडच्या राजमाता जिजाऊ स्मारकाक भेट दितले. ह्या कार्यावळीक व्हड प्रमाणात शिवमोगी येवपाची शक्यता आशिल्ल्यान थळाव्या प्रशासनान मुंबय गोंय महामार्गाचेर येरादारी नियंत्रीत करपाचो निर्णय घेतला. ते प्रमाण फाल्यां खारपाडा ते कशेडी मजगतीं मुंबय गोंय महामार्ग व्हड वाहनाच्या येरादारी खातीर बंद दवरला. ही बंदी सकाळी 1 ते दनपारां 3 मेरेन लागू आसतली. गरजेच्या वस्तूची पुरवण करपी वाहनांक हे बंदींतल्यान सूट दिल्या. केंद्र सरकारान देशांतल्या लोकां खातीर भलायकी सेवा चड परवडपी आनी ताकतिकेन मेळपा सारकी केल्या अशें केंद्रीय कामगार आनी रोजगार मंत्री मनसुख मांडविया हांणी सांगलां. फरीदाबादेंतल्या ESIC मेडिकल कॉलेज आनी हॉस्पिटलाच्या दुसऱ्या दिक्षांत सुवाळ्यात ते उलयताले. देश विकसीत राष्ट्र जावपाक जाय जाल्यार देशांतल्या नागरिकांची भलायकी बरी आसूंक जाय. तशेंच दोतोरांची वागणूक मनीसपणाची आसूंक जाय अशें तांणी सांगलें. अमेरिकेन संवसारा वांगडा संवाद सादपाची पद्दत बदलल्या आनी ताचे परिणाम दरेका क्षेत्रांत दिश्टी पडटात अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी म्हळां. आयज नवी दिल्लींत जाल्ल्या ग्लोबल टेक परिशदेंत ते उलयताले. अमेरिका सगळ्यांत व्हड अर्थवेवस्था आसल्या कारणान तंत्रगिन्यानाच्या मुखेल भुमिका आसतली अशें तांणी नदरेक हाडलें. तंत्रज्ञानाक लागून राष्ट्रीय सुरक्षा मळार वेपार चड संवेदनशील जाला अशें तांणी सांगलें. सर्जनशील क्षेत्रांत उबरपी अर्थवेवस्थेत महाराष्ट्र आनी मुंबयची सुवात खूब म्हत्वाची आसा आनी बदलपी तंत्रज्ञानाच्या काळात ही सुवात तिगोवन दवरपाच्या हेतान वेव्ज 2025 मुंबयत घडोवन हाडटले अशें केंद्रीय म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी आयज सांगलें. मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांचे वांगडा वेव्ज शिखर परिशदेच्या तयारेचो नियाळ घेतले उपरांत ते पत्रकारां कडेन उलयताले. संवसारांतल्या 100 परस चड देशांतले प्रतिनिधी हे परिशदेंत वांटेकार जातले अशी माहिती महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांणी दिली. केंद्र सरकार युरोपीय संघटने वांगडा मुक्त वेपार कबलात बेगोबेग पुराय करपा खातीर वावुरता अशें वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी सांगलें. इटली भारत वेवसाय विज्ञान तंत्रज्ञान परिशदेंत ते उलयताले. युरोपीय संघातल्या वांगड्यां खातीर भारत एक मुखेल बाजारपेठ म्हूण उदेला. तशेंच संवसारीक बाजारपेठे खातीर व्हड प्रमाणांत उत्पादन वाडोवपाची संद भारताक आसा अशें तांणी सांगलें. भारतीय हवामान खात्यान राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड, हिमाचल आनी जम्मू काश्मीरात चड पावसा खातीरचो ऑरेंज अलर्ट जारी केला. तशेंच 14 एप्रील मेरेन देशांत उश्णतायेच्या ल्हाराची शिटकावणी ना अशें IMDचे वरिश्ठ शास्त्रज्ञ RK जेनामणी हांणी आकाशवाणीच्या खबरां विभागा कडेन उलयतना सांगलें. IPL T20 क्रिकेट सर्तीत आयज सांजे चेन्नईतल्या M चिदंबरम स्टेडियमात चेन्नई सुपर किंग्स आनी कोलकाता नायट रायडर्स पंगडा मजगतीं खेळ जातलो. हो खेळ सांजे 7:30 वरांचेर सुरू जातलो. इतल्यान हे राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 मिनटांचेर.
नमस्कार.